Praise the Lord. Hallelujah. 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 Book of Psalm, Psalm 42, verse 1 to 11. Book 3 आणि बाबातान हे स्तोत्र व्हडल्यान म्हज्या फाटल्यान म्हणचे. जशें मेरू व्हांवती जोरीक तानेला तसो म्हज्या देवा आत्मो म्हजो तुका ओंत्रेगला. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवा तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका मेळटलें. खंय आसा तुजो देव दिसभर अशें म्हाका म्हणटात तें आयकून दीस रात हांव दुखां गिळटां. आनंद बरी जात्रेकारा मदें संतोषाचे उल्हास सोडूंक कीर्तना गावून भोव पवित्र तंबून देवाच्या मंदिरान हांव चडोवन हेच मनान घडोवन काळीज मोशें आस्कारता सुस्कारता. कित्याक आत्म्या म्हज्या चितेस दुखेस जालाय. कित्याक म्हूण मोशी भितर आस्कार सुस्कार सोडटाय. देवाची विश्वास दवर. हांव ताका वाखाणटलो. तो म्हजो तारूक म्हजो देव. सदां ताका दिनवासतलो. जेन्ना म्हाका तुजेर उबाल येतात जेन्ना जॉर्दनाच्या आनी हॉर्मोनाच्या देसांत हांव तुजो उगडास करता. खालत्या दोंगरा तेन्ना म्हजी भितर आत्मो म्हजो विरगता. महासागराक बोब मारात. तुज्या धबधब्यांचो गणगण तो. लारा फाटल्यान लार लोटा फाटल्यान लोट. केदो व्हडलो तुज्या उदकाचो दर्या म्हज्या आंगार पडला. दिसाचो म्हाका सर ईश्वर आपल्या मोगान भरून रातीर मागीर गायना गावून म्हज्या जिवाच्या देवाक दिनवासतलो. देव म्हजी कडप हांव ताका सांगतलो. कित्याक म्हाका विसरलोय दुस्मनाचे उपराधे भोगूंक खोदी बरीत म्हाका भोंवची पडटा. कित्याक जेन्ना दुस्मान म्हाका अपमान करतात तुजो देव खंय आसा अशें म्हणून जेन्ना ते म्हज्या तोंडार मारतात तेन्ना म्हज्या हाडांची जाता कूड. कित्याक म्हज्या आत्म्या चितेस दुखेस जालाय. कित्याक म्हूण म्हजी भितर आस्कार सुस्कार सोडटाय.
देवाची विश्वास दवर ताका हांव वाकणटलो तो म्हजो तारूग म्हजो देव सदां ताका दिन बसलो हालेलुया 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 हो पळयसा तुजो देव हो पळयसा तुजो रोसनार स्वर्गांत हांव मनशाच्या रुपान तो देवन आयलो मरण पुनत जिवन जावन स्वर्गार चडलो 2000 वर्सां फाटीं जल्मल्लो देवाचो देव ह्या उंड्याच्या रुपान हाजेर आसा हे वेळार ताची नदर मारुया ताका सांगुया तूं म्हजो देव तूं म्हजो रोसनार तुका म्हजो आत्मो ताणेला तुका म्हजी कूड तुका हांव आशेला दोनी तुका पडोवंक हांव आशेला तुका बुजोवंक हांव आशेला तुका ह्या म्हज्या जिवितान म्हज्या कोश्टांनी म्हज्या आडखळींनी म्हज्या अस्कुथायांनी हांव तुका आशेला दोनी for the waters of my soul long after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield, within my head. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. You alone me my spirit heal. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. You alone me my spirit heal. You alone are my heart desire,
and I long to worship thee. Rozkładacie do bol dunia, सांडलेची तू गोठाय दुनिया, काळोखान असले सो तू उजवाड दुनिया, सांडलेल्यांक तू वाट सत आनी जिवीत दुनिया. Lord, here I am to worship you. तुझ्याशी तुका बसून, तुका मेळून, तुका सोदूंक हे वेळार तुझ्याशी हांव आसा दोनी, हांगा हांव आसा दोनी. पातकेंचो तूं इश्ट दुनिया, सांडलेल्यांक तूं सोदून काडूंक बरो गवळी दुनिया. तूं म्हजो बऱ्यांतलो बरो इश्ट, तूं म्हजो स्वास, तूं म्हजो स्वास दुनिया. एक एक स्वास घेता आसतना हांव तुका दिन बसता. तूं राजाचो राजा दुनिया, तूं दुनियाचो दुनिया. Friend, you are my brother, even though you are king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. You alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship you. You alone are my strength. You alone are my strength, my shield. You alone my spirit yield. You alone make my spirit yield. You alone my heart desire. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength. You alone are my strength, my shield. You alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. You alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone, you alone are my strength, my shield. You alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee.
desire and I long to worship thee. You, Lord, are my heart's desire and I long to worship thee. Yes, dear, as for the waters of my soul long after thee. You, Lord, are my heart's desire and I long to worship thee. You alone are my strength. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire and I long to worship thee. You alone are my strength. To you alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire and I long to worship thee. Hallelujah, hallelujah. Hale, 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 hale. Chik mama baba mare baba baba mare. Mare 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 mama mare mama mare mama mare Hosanna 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 Hosanna. Ya Elohim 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 Elohim. सगळ्या संस्थेच्या राष्ट्रांगती, सगळ्या संस्थेच्या फुडाऱ्यांगती, सगळ्या पाद्री माद्री गती, सगळ्या मनीसकुड्या गती, रेप आणि मर्डर आणि क्रिमिनल आसात ते जाग्या गती, जुजा मोडा आसात ते जाग्या गती, मिसामाच्या वावरा खातीर, दुनियेच्या दोन्ही हॉस्पिटलान गोश्टोतल्या खातीर, हे वेळा जिवितान सांडलेल्या तरणाट्या खातीर, भुरग्यां खातीर, दुनिया तुका हो आमचो थाळो, ही आमचे बागखाणीचे येवन let us praise God who is living our heart desire to worship you, to say only you can satisfy our heart desire. No one has power, no one power over us right now in the name of Jesus, name above all name. Here are your people, here is your people, here is your friend, are worshiping you all above all the name above Jesus. Only name above all the Christian. Hale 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 papar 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 hallelujah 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 hallelujah. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. जीविताची सरीस अशी आमी आयल्या. This is a living spring. जिविताची झर ती आनी झरींतल्यान जिवीत मनशाक मेळटा. एका झरीशी उदक मेळटा आनी उदक पियेलो मनीस थकलेलो मनीस ताका परतून जीव मेळटा. तेच बरी
देशभरी येजो रिसर्ची तुकार म्हाका जिवीत मेळटा. हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवोवंडो. I am the living bread that come from the heaven. John chapter 6 verse 68 and 69. Lord, whom shall we go? Lord, whom shall we go? Your words of eternal life, and you are the living God. साहेबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेले हांव. साहेबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेले हांव. तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची. तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची. देखून धावी आयल्या आमी तुजी सोशी. धावी आयल्या आमी तुजी सोशी. Yes, Lord, here we are. सुम्याची आयल्यारूच पुरोना बावडीनो. सुम्याची आयल्यारूच पुरोना. सुमी तुज्या जिवितान भितर सोदतलो जाल्यार पयली वच. तुझे काळीज मौन उक्तें कर. सुम्याची आयल्यारूच पुरोना, पूण सुम्याक तुजें काळीज मौन उक्तें कर. Open your heart and mind and soul to God. सुम्याची येतेल्यांनी पयली वस विसरूंक फावना. ती म्हणल्यार आपलें काळीज मौन दुनियाक उगडिना जाल्यार ताच्या जिवितान देवाक येवकार ना. तूं आनी हांव सुम्याची आयल्या. आमी सुम्याची आयल्या म्हणटकूच आमचें काळीज मौन आत्मोन आख्खें जिवीत ताका उक्तें करूंक फावो. तेन्नाच आमच्या जिवितान भितर सरूंक शकता. सुम्याक तर आमी येवकार दिना. कारसा मनाचें दार दुखाचें, कश्टाचें, पिडेचें, रागाचें, द्वेसाचें, वडपणाचें हें दार उक्तें करिना. तो पर्यंत सुमी आमच्या जिवितान येवंक शकना. Book of Revelation chapter 3 verse 20. Behold, I am standing at the door and knocking and knocking and knocking. One who open the door, I will enter. I will enter. I will be with you. I will live with you, and you will live with me. प्रकाशांचे पुस्तक 3 वडी 20. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा. आनीक दारार मारता. दाराच्या उमऱ्यार रावून हांव दारार मारता. कोण म्हाका दार उगडटी. कोण म्हाका दार उगडटी. ताच्या जिवितान, ताच्या घरान, ताच्या दुखान, ताची पिडीन हांव वांटो घेता. दुनियेच्या दुनियान, राजांच्या राजान, देवाच्या देवान तुझ्या जिवितांच्या घडामोडींनी वांटो घेतलेलो तुका जाय जाल्यार दुनियेचो आवाज आयक.
दुनियाचो आवाज जाय. Listen to the voice of our Lord, who is knocking and knocking and knocking. Every moment is knocking. घडीचे घडी तुझ्या काळजाच्या दारार मारता. खऱ्यानच हांवें म्हज्या काळजाचें दार उक्तें केलां काय? पळय, काळजाचें दार उक्तें केलां जाल्यार पळय. देवाची येतलेनी पयली वस खाडीस मन देवाक उक्तें केल्या उपरांत दुसरी वस एकदम गरजेची ती म्हणल्यार खालतिकाय. खालतिकाय. खालतिकाय मनशाक, ही खालतिकाय ल्हान विकाय मनशाचें जिवीत सॉफ्ट करता. खालतिकाय देवाक मानून घेता. खालतिकाय देवाची उतर मानून घेता. Matthew chapter 13 verse 18 and 19. ओंपी ओंपोवंक गेलो. ओंपतना बी पयलें वाटेर पडलें. वाटेर पडलेलें बी सुकण्यांनी खायलें. वाटेर पडलेलें बी सुकण्यांनी कित्याक खायलें? कित्याक म्हूण किल्लोलें ना थंय? कित्याक ती जमीन घोट आसली. जी वाटेन आमी चलता ती वाट, ती जमीन घोट जाता. आनीक ही घोट जाल्ली जमनीन हें बी भितर वचना. ती जमीन इतली घोट, त्या बियांक जमनीन भितर वचूंक मेळना. कितले दीस ती सुकणी थंय पावली ना जाल्यारूय ती जमीन घोट उरता आनी ते ताची पाळां मुळां भितर वचूंक शकना. आनी जेन्ना सुकण्याची नदर त्या बियांचेर पडटा तेन्ना ते बी ती सुकणी वडटात. मोगाचें न्हू, your heart, your mind and soul is so hardened. तुझे काळीज आनी मन आनी आत्मो आनी जिवीत इतलें घट. 20 वर्सां जालीं, 30 वर्सां जालीं, 40 वर्सां जालीं, 50, 60 आनी 70 वर्सां जालीं. अजून हे देवा उतर जिवितान रिगलेले ना. अजून हे देवा उतरान पाळां मुळां घेतली नात. कित्याक म्हज्या जिवितान हे देवा उतरान पाळां मुळां घेवंक नात? कित्याक म्हजें जिवीत हे वाटे परी. इट्स सो hardened, it's so rocky, it cannot break that seed.
जायती पावटी देवा उतर पडले. कितल्या मिसांनी देवाचें उतर खानार पडले. कितल्या मागणेच्या वेळार देवाचें उतर खानार पडले. कितल्या समुदायाच्या जमातींनी देवा उतर पडले. कितल्या रिथिरांनी देवाचें उतर खानार पडले. पूण जमीन घट आनी घट आनी घट आसल्या कारणान ते सुकण्यांनी खाले. आयज ह्या वेळार ही घडीक देवाचो ताळो आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकून घेयात. टुडे यू लिसन टू हिज वॉइस. He's talking to your heart. He's talking to my heart. He's talking to you and me. I'm that hardened land. I'm that so rocky field. God wants to enter in your heart. Make your heart is so soft. Make your desire the desire of God. Make your will the will of God. Who is talking, who is waiting for you and me. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Eyes knowing shall cannot know. If not today, it will be never. Today, you listen the voice of God. Eyes तरी ताचो ताळो आयकून घे. आयज तरी ताचो ताळो आयकून घे. आनी आयजूच तुज्या जिविताक, आयजूच तुज्या घराक, आयजूच तुज्या सांडलेल्या पावलांक देव उजवाड दिता. आयज देव तुका थारण दिता. कितलीं वर्सां जाकिवान आपल्या जिवितान सारली. खंय सारली? काळोखान सारली. ग्रेसकाये फाटल्यान सारली. ह्या त्या वस्तूंनी सारली. पूण जिविताक घराक थारण नासले. थारण नासले. निमणे वेळार ताणें जेजूचो ताळो आयकलो. His heart was longing for the Lord. His soul is thirsty for the Lord. ताचेलें कितें उणें आसलें काय? कितें उणें आसलें? घर, दार, बाटां, बेसां, शिंगार, रुपें, वडपण, नांव, ही आनी त्यो, मोसा, सोरो, पाटयो, पोजडपण. कितें उणें आसलें आनी कित्याक लागून तो जिवितान कुशाल नासलो. Luke chapter 19 verse 1 to 10 हांगासर ताची खबर मेळटा. आनी तो जेजूक पळोवंक सोदता. आनी जेजू ताका सांगता, जाकेव सोकलाक देव. जाकेव कितलो वयर आसा तूं, देव सोकलाक देव. सोकलाक देवप म्हणल्यार खालते जावप. सोकलाक देवप म्हणल्यार दुनियाक आपलें खाडीस मन उक्तें करप. कसल्या चिंतनांनी, कसल्या भावनांनी, कसल्या आट्या-विट्यांनी आनी पातकांनी आमकां वोत दवरल्यान जाकिवान देवाचो ताळो आयकलो. जाकिवान देवाचो ताळो आयकलो. आनी जाकिवान आपलें जिवीत, आपलें घर, आपल्यो वस्कतायो दुनियाक उक्त्यो केल्यो. आनी जेन्ना ताणें जिविताच्यो वस्कतायो घडामोडी दुनियाक सांगल्यो तेन्ना हें बीं ताच्या काळजान रिगलें. The hardened stone became the soft, fertile soil. खोडपी जमीन ती
फातराची झुमिणटी देवान ती बदलली, कित्याक देवूच आमचें जिवीत बदलूंक शकता. Only God can change our heart and mind and soul. No one has power over us. Only God. कोणाकूच पदवी ना, कोणाकूच पदवी ना. आनी ह्या काळजान ताणें जेजूक घेतलो. हें काळीज ताणें देवा उक्तें केलें. ल्हानविकायेन ताणें देवा उतर मानून घेतलें. आनी णव सुणी आयली आनी ताणें म्हणलें, सायबा, हांव एक चोर, हांव एक फटकिरो, हांव एक दोडलिरो, हांवें कोणाक फटयला जाल्यार 4 वांट्यांनी परतून दिता, 4 वांट्यांनी परतून दिता. आनी म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्द वांटो गरिबांक दिता. कित्याक हांव आदलो जाग्यो उरलेलो ना, हांव नवो जाग्यो. हे बीज थंय पडला, थंय पीक जाली. एकाक 30, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30. देवा उतर पडटा, देवा उतर मानून घेता. देवा उतराक देवाक आपलें काळीज मन उगडटा. थंय शांती, सवस्काय, खुशालकाय, संतोष, णव सुणी येता. आनी देव तुजी आनी म्हजी पावलां बदलता. Book of Ezekiel, chapter 36, verse 26 and 27. हांव तुमकां नवें काळीज दितलो, हांव तुमकां नवें मन दितलो. I will give you the new heart. I will change your heart of stone to flesh. फातराचें काळीज काडून मांसाचें काळीज हांव तुमच्या ओड्ड्यान घालतलो. आयज देव हे आमचें जिवीत बदलता. खरेंच हांव देवाक म्हजें जिवीत उक्तें करता. खरेंच हांव म्हजें फातरा सारकें काळीज फातरा सारकी चिंतना, म्हज्या घरान धारून चिंतना, म्हज्या भावा भयण्या सवें धारून चिंतना, पवीस सवें धारून, अस्कोदा सवें कितलो धारून म्हजीं उतरां. लॉर्ड चेंज मी, लॉर्ड चेंज मी. You want to change the world? The change begin with you and me. तुका हो संवसार बदलूंक जाय, तुका तुजें घर बदलूंक जाय, तुका तुजी फामील बदलूंक जाय, तुका तुज्या सोयऱ्यांक बदलूंक जाय, तुका तुजे समुदाय बदलूंक जाय, तुका तुज्या इश्टा मित्रांक बदलूंक जाय जाल्यार नवसणी तुजी तावन सुरू जाता. नवसणी तुजी तावन सुरू जाता. तुने कितें हांव नव सुरू. Change my heart, O Lord, make it ebony. Change my heart, O Lord, may I be like you. Change my mind, O Lord. Change my mind, O Lord, make it ebony. Change my mind, O Lord, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray.
बदल जिवीत म्हजे बदल जिवीत म्हजे कर तुझे सारखे कर तुझे सारखे बदल जिवीत म्हजे बदल जिवीत म्हजे जावं तुझे सारखे तू म्हजो कुमार हांव ती माती घडून मोड म्हाका घडून मोड म्हाका हेच मागता दुनिया हेच मागता दुनिया दुनिया वेळार हेच माग खोट्याची दिमी घालुया दुनिया कडेन आनी पावडी मागुया ही चाकिवाची आस देवान पुरी केली ह्या वेळार तुजीच खातीर माग जाय ती पावडी आमकां दिसता दुसऱ्यांक ही गरज पूण म्हाका ही गरज दुनिया तुज्या आत्म्याची म्हाका गरज दुनिया तुझ्या उतराची म्हाका गरज दुनिया तुझ्या अनुभवाची म्हाका गरज दुनिया हें म्हजें काळीज धारून म्हजी चिंतना खटी I lost in my thoughts. I lost in my perception. I lost in my thinking. I lost in my feeling and emotion. Lord, you correct me. Here I am. Here I am. Lord, you change me. I need a transformation. I need a new heart and mind and soul. दुनिया म्हजी तुजो आत्मो धाड दुनिया तुजो आत्मो म्हजे धाड हे संवसाराची तुजो आत्मो धाड Lord, send your Holy Spirit and renew the face of the earth. So आत्मो धाड आख्खे संवसाराचेर सगळे राष्ट्रांचेर फुडाऱ्यांचेर समाजाच्या आनीक धर्मीक फुडाऱ्यांचेर दुरेका मनशाचेर धाड तुजो आत्मो दुरेका तरणाटीचेर धाड तुजो आत्मो धाड तुजो आत्मो म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या पवित्र सभेचेर धाड तुजो आत्मो म्हज्या वावराचेर पिडवंतांचेर प्रवेश करतल्यांचेर सांगा सर्विसनाथांचेर वेलकम होली स्पिरिट वी आर इन योर प्रेजेंस fill us with your power live inside of me welcome Holy Spirit we are in your presence fill us with your power inside of me welcome Holy Spirit we are in your presence fill us with the power live inside of Come Holy Spirit we are in your presence fill us with your power